म्हाका नाचूंक लायली हे बरोवप कसलें तर ताणेल्या गो चाललो त्या बरोवपाचो वाहतो रोजार करून सांगून सुद्धा येते वावरवे गेलो जाल्यार सोडून जातेले जायते रोजार करीत जाल्यार पोटले जातेले न्हिते हांवें मोठले ताणेल्या बरोय वैगुवे किते वावरवे रोजार करून सांगून सुद्धा येते वावरवे गेलो जाल्यार सोडून जातेले जायते रोजार करीत जाल्यार पोटले जातेले न्हिते आनी रोऊश राखलो ताण वाचून गेलो रोजार करून बरोयलो आणि ताणूक लागलो थोडे मोतेच खूप लागले जातो घोटाळो ताणेल्यान म्हाका सांगे फकत वावरूंक बरशितो जिवितांत सोंगेरांक तूं रावलोय असोच तो म्हणूंक लागलो फकत रोजार बरशितो थोडी गांवचो माय तूं मोतीच बुडोवन बसलोय ताणेल्यान म्हाका सांगे फकत वावरूंक बरशितो जिविताच्या सोंगेरांक तूं रावलोय सगळ्या लागीं मागता तुमचो तेंको जाय म्हाका ताळ्यांनी म्हाका सांगात दिवचो ह्या टेक्याचेर कसल्यो नीती हे सरकार जाला प्रश्न कसल्यो नीती हे सरकार जाला प्रश्न आसूं मोग एकूच मोतीन सगळे कामात गोंयकार फस्ट आसूं मोग एकूच मोतीन सगळे कामात गोंयकार फस्ट कसल्यो नीती हे सरकार जाला प्रश्न कसल्यो नीती हे सरकार जाला प्रश्न आसूं मोग एकूच मोतीन सगळे कामात गोंयकार फस्ट आसूं मोग एकूच मोतीन सगळे कामात गोंयकार फस्ट आश्वासना दिली लाग मेळूंक फकत सोदता सोतेर येतच येवूं टोडना अशें सर्वा घडटा आश्वासना दिली लाग मेळूंक फकत सोदता सोतेर येतच येवूं टोडना अशें सर्वा घडटा एकचाराचो ताकय पोस्ट कितले पडूं तुमकां कश्ट एकचाराचो ताकय पोस्ट कितले पडूं तुमकां कश्ट आसूं मोग एकूच मोतीन सगळे कामात गोंयकार फस्ट आसूं मोग एकूच मोतीन सगळे कामात गोंयकार फस्ट दोन वड्यार पांय घाल लोकां लायता पानां तारकाचेर तारीख दिवन लोकां घालता कानां दोन वड्यार पांय घाल लोकां लायता पानां तारकाचेर तारीख दिवन लोकां घालता कानां हुकुमशाही चलची गाना लावनी लोकशाय हुकुमशाही चलची नागा लावनी लोकशाय आसूं मोग एकूच मोतीन सगळे कामात गोंयकार फस्ट आसूं मोग एकूच मोतीन सगळे कामात गोंयकार फस्ट आमचे खातीर तुमचे खातीर एकचारांता घडोवन दी लोकां खातीर लोकांचेच लोकराज घडोवन दी आमचे खातीर तुमचे खातीर एकचारांता घडोवन दी लोकां खातीर लोकांचेच लोकराज घडोवन दी माकडा हाताक कोलीत नाका गोंय आमचें जातलें नशें माकडा हाताक कोलीत नाका गोंय आमचें जातलें नशें एकूच मोग आसूं मोतीन सगळे कामात गोंयकार फस्ट आसूं मोग एकूच मोतीन सगळे कामात गोंयकार फस्ट एकूच मोतीन सगळे कामात गोंयकार फस्ट आसूं मोग एकूच मोतीन सगळे कामात गोंयकार फस्ट कसल्यो नीती हे सरकार जाला मागता सगळ्यांनी मजा लागी म्हणजे कसल्यो नीती हे सरकार जाला कसल्यो नीती हे सरकार जाला आसूं मोग एकूच मोतीन सगळे कामात गोंयकार फस्ट आसूं मोग एकूच मोतीन सगळे कामात गोंयकार फस्ट देव बरें करूं सैफुल्ला खान आज लगे मक्ता माचे देऊन आपले दसका घेऊन
इन्फॉर्मेशन एक्टाचेर हालोवपी सरकार खंयचेय आसूं दी पण खंयच्याय सरकाराचे आसन सदांच डळमळीत दवरपी ताचे खुर्चेचे खुटे सदांच हालोवपी गोंयचो एक फामाद आलोगात एडवोकेट आयरिश रॉड्रिगीस हांचे लागीं मागता माचयेर आपली बसका घेवपाक. एडवोकेट आयरिश रॉड्रिगीस कुर्ता हे बी पळयल्यार फुडले खेपे निवडणुकेर रावपाची तयारी आसा का समजना म्हाका. केळशेचे आदले सरपंच बाब एडवीन हाचे लागीं मागता माचयेर येवन आपली बसका घेवपाक. केळशे पंचायतीचे आदले सरपंच बाब एडवीन पाविल्ल्या खातीर गोंयकारपण राखपा खातीर गोंयची अस्मिताय राखपा खातीर ज्याने फुडाकार घेतला ते फातोर्डा मतदारसंघाचे आमदार आणि गोंयकाराचे कन्व्हेनर आणि निमंत्रक विजय सरदेसाय हाचे लागीं मागता माचयेर येवन आपली बसका घेवपाक. विजय सरदेसाय, विजय तुम आगे बढ़ो, विजय तुम आगे बढ़ो, विजय तुम आगे बढ़ो. बसकेक सुरवात जावचे पयलीं आमी जर गोंयकार जाल्यार गोंयकाराचे स्लोगन जे आसा आमची जी घोशणा आसा जी तुमकां कळपाक जाय. आमची घोशणा आमी बरयल्ली आसा गोंयकारपण राखतले गोंयचे भागार करतले. सगळ्या लागीं मागता हांव गोंयकारपण राखतलो म्हणटा तुमी गोंयचे भांगर करतले. गोंयकारपण राखतले ओळखेले भांगर न्ही तुमी म्हाका लोखंड आनी हें केल्ल्या भशेन दिसता सामकेंच तांबे पितळ बितळ जाल्ल्या भशेन दिसली. गोंयकारपण राखतले, गोंयकारपण राखतले, गोंयकारपण राखतले, गोंयकारपण राखतले. हांव मागता T20 खेळटा पळय तेन्ना पयलेच बरो बॅटिंगे धाडपा जाय तुवें मनीस. पयली मनशान जर स्कोर केलो ना जाल्यार गेम जिखपाची चान्स कमी उरता. आनी आमचो खडेगाठ फलंदाज कुडचडेचो मनोहर नायक हाचे लागीं मागता ताणें आपल्या उलोवपान ह्या मिटिंगेची सुरवात करची. मनोहर नायक एक मिनीट तूं उबो रावचें पयलें. फाल्यां ओपिनियन पोल. ह्या ओपिनियन पोलाक ज्या मोठ्या मोठ्या मनशाचें योगदान आशिल्लें सगळे म्हाका थोडीच नांवां याद आसात. जॅक सिकेर, उल्हास पुयाळ, शंकर भांडारी, उदय चंद्रकांत केणी अशे मोठे मनोहरराय सरदेसाय मोठ्या मोठ्या लिडरांनी ह्या ओपिनियन पोला खातीर गोंय सारवार करपा खातीर आपलें योगदान दिल्लें. आज ते आमचे मदीं नात. हांव मागता आमी 1 मिनीट उबो रावया आनी ह्या सगळ्याक आमची मानवंदना दिवया. बीजेपी सरकारान कसलो डेव्हलपमेंट केला प्रमोद भावान म्हाका सांगचे आनी व्हाईट पेपर डिस्क्लोज करता कसलो डेव्हलपमेंट जाला पळय तो. उलोवपाक बरें तेजी कमिटी ही डेव्हलपमेंट स्टॉप करून पावता. ताका हांव सांगूंक सोदतां आमकां डेव्हलपमेंट स्टार्ट करपाची गरज ना. फकत गोंयकारपण राखपाचो हो फोरम तयार केला आनी हेच्या मुखारूच बीजेपी सरकार जावं जो सरकार गोंयकारांचे अत्याचार करतलो आनी लोकांचेर प्रॉब्लेम करतलो हो फोरम रायट मोमेंटार सगळे घेवन सरकाराक प्रॉब्लेम करून ताका तेच करपाक गोंयकारांक जाय तेच करपाक लायतो. आज सगळ्या म्हाका बरे बरे स्पीकर उलोवचे आसात. सगळे गोंयकार जागे जायात. हो जागो जावपाचो टायम आसा. हितून पॉलिटिक्स कांयच ना. फकत गोंयकारपण राखपाची आमची जाय आनी एक मनीस घरांतल्यान भायर सरपाचो जायो आसा आनी मॅन्डेट दिल्ले कारणान हो उचाल करता पळय हे गोंयकारान आमी पळयल्लें आसा. ताका लागून मागता गोंयकारां लागीं सगळे जागे जायात आनी सगळे गोंयकार जो विजया खाली हो नेतृत्वाक ताका हो फोरम तयार केल्लो आसा ताका आमी तेंको दिल्लो आसा. हेची कमिटी काडून सगळे गोंयकार आमच्या बरोबर रावन आमी गव्हर्मेंटाच्या विरुद्ध जे गव्हर्मेंट गोंयकारांच्या विरुद्ध निशेध मारतात तितल्याक ओपोज करून गव्हर्मेंटाक गोंयांक जाय तशें आनी गोंयकारांक जाय तशेंच जातलें हेचेर तुमी उबे रावचे आनी सपोर्ट करचो म्हूण तुमकां आमी पयलींच तुमकां म्हणटा तुमी सगळे म्हज्या बरोबर आमच्या बरोबर रावतले. आनी हे सेकंड ओपिनियन पोल जालो जाल्यार बरेच संख्येन लोक भायर सरून मनोहर पर्रीकराक डिफीट करून आमी हो गोंयकारपण सांबाळटले म्हूण आदींच तुमकां देव बरें करूं म्हणटा.
करूं जोर मंतरो जो हांगा बसल्या ते सगळ्या वांगड्यांनी तुमची जो उलो मारला त्या उल्याची आयज एक ल्हानशी देणगी म्हणून तुम्ही इतली मोठ्या प्रमाणात हांगा जमल्या ते सगळे माझे भाव आनी बंधू. हांव मोठो वक्त न्ही पण एक दोनूच शब्द सांगता. जशें आमच्या हाणें म्हणलें की सांग्या वयले फॅमिली राज काबार करपा खातीर म्हाजो एक मोठो वांटो आसा म्हणून. पूण ताजे पयलीं हांव तुमकां सांगूं सोदतां जेन्ना मनशाचो स्वाभिमान हालता दुखता तेन्ना मनशाक खंय तरी एक पोटांतल्यान कळ येता आनी ते कळीक लागून सांग्या वयल्या अस्तित्व सांबाळपा खातीर हांवें एक ल्हानसो प्रयत्न केल्लो आनी ह्या प्रयत्नाक म्हाका यश आयलें ना अशें हांव म्हणूंक शकना कारण म्हाका यश भरपूर मेळ्ळें हें म्हाका दिसता. त्याच बरोबर आयज तुमकां गोंयचें स्वाभिमान आमी कसो सांबाळपा जाय आमी आमचें गोंयपण कशें राखपा जाय हेजे खातीर एक ल्हानसो उलो मारलो आसा आनी ह्या उल्या खातीर हांव विजय बाबा सांगूं सोदतां की तुमकां नेटान फुडें सरूया दाखोवया तरणाट्याचे शब्द आमचे भडगे आमचो बरो फुडार करून भोगतोगीत पावुया धंय दिकांनी पेटून उठोया तरणाटे एकठांय जावया धंय दिकांनी पेटून उठोया तरणाट्या एकठांय जावया भगले आमचे दाखवून दिवया नेटान कामाक लागुया देव बरें करूं. जय गोंयकार. विजय बाब सांगतलो आनी बाकीचे तयारी सांगतले. हांव गेले 9 महिने जाले जे सरकार आयिल्लें आमकां 9 महिन्याच्या पयलें जें सरकार मेळ्ळें तें काँग्रेसीचें बेबंदशाहीचें सरकार जंय 2 बुजवंत आशिल्लो दिगंबर बुजवंत चर्चेल बुजवंत राण बुजवंत प्रत्येक आपलो वेगवेगळो अशें सरकार मेळ्ळें त्याणें ह्या सरकारान गोंयांत लुटले म्हण गोंयकार एकूच जावन एक बरें सरकार तयार केलें आनी मुजरबाब पर्रेकाराक निवडून हाडलो. ताचे सरकारें एका दिसा शाही करता ताका लोकशाहीचो विश्वास ताका लोकशाही म्हणटकी नाका तो अशें म्हणटा की आपूण सांगता तें तूं आयक दुसऱ्याने आयकुपाची ताची तयार ना. आतां समज ह्या टेबलार ताणें जर खुर्ची म्हणली तर आमच्या सगळ्या लोकांनी ताका खुर्ची म्हणपाक जाय जाल्यार ताका